तनुज बाब, तुम्ही आज ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनार येयलेले कितें मेमोरेंडम कितें दिवपाक रिगार्डिंग दॅट बामणभट जे मेरशेन हें जालां गॅस लीक तेच्या बाबतींत सांगूंक शकता? बामणभटान तेसता जेन्ना तेजी व्हडली गॅस सिलिंडरांच्यान लीक जाली आनी त्या संदर्भात आमी सगळ्यांक कंप्लेनी केल्या नंतर पुलीस पावले थंयसर, फायर ब्रिगेड पावली, काही पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे व्यक्ती पाविल्ले. सो आमचें आज अशें मत आसा की ते पावल्या नंतर तांच्यांनी कितें एक्शन घेतली, कितें इनिशिएटीव्ह घेतल्या काय, पुलीस जेन्ना थंय आयले पुलिसां कडल्यान कितें रिपोर्ट तयार जाल्लो आसा ह्या संदर्भान आमी हांगासर आयिल्ले आनी आमगेलो एक कंप्लेंट बाबा किंवा जे मेमोरेंडम म्हणा ते आमी ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनान दिवपाक आयिल्ले. कारण ज्या पद्दतीन गॅस लीक जाली, एक म्हळ्यार जर काही व्यक्ती जर थंय पावून आशिल्ले जाल्यार आख्खें बामणभाट आनी अर्दे मेडशे काबार जाता आशिल्ले. ते इल्लोसो गॅस आसूं पूण तो सगळेच्या सगळे एरिया काबार जातले आशिल्ले. काही व्यक्तींक न्हय तर 40 लोकांक एफेक्ट जालो आनी तातूंतच्यान ना जमले 20 लोक आमकां हॉस्पिटलान व्हरचे पडले. तातूंतले 6-7 जाण सामके सिरियस हाजेर आशिल्ले. तांकां कितेंय जावं शकतालें, तांच्या जिवाक धोका आशिल्लो आनी ते मरूं सुद्दां शकताले. जेन्ना सिलिंडर थंय पावलो हें कोणाच्याच लक्षांत येवना सिलिंडर कशा पद्दतीन आनी कित्याक पावलो थंयसर तो. आनी अशेंय म्हणणें आसा की काही जे नॉलेजेबल लोक आसा तांच्यांनी म्हळें की क्लोरीन गॅसीचे सिलिंडर, ही गॅस जी थंयसर लीक जाल्या ती क्लोरीन म्हणून. क्लोरीन गॅस थंय पावा सारकी हो एक्चुली खूब व्हडलो क्वेश्चन मार्क निर्माण करता. काही लोकांचें अशें म्हणणें आशिल्लें की तो जो ओनर जो आसा पचांगे म्हणून ताणें खंय म्हळें की आपूण खंय मिलिटरीच्या हातूंच्यान खंय ते सिलिंडर हाडिल्ले म्हणून. आनी हातूंत तर आमी बिलीव करिना इतलेच खातीर कारण मिलिटरी आपली कसलीय गोश्ट आसा पळय ती अशी बेठी कोणाक काडून दिना. ती फाल्यां खुर्ची सुद्दां जर थंयसर मोडली न्ही जाल्यार ते रेकॉर्ड मेंटेन करून ती त्या पद्दतीन थंयसर ते स्टोरान दवरतात. आनी गॅस ही सारको प्रकार जो आसा ते प्रत्येक तांगेले यार्ड आसा थंय तांच्यांनी स्टॉक मेंटेन करून दवरिल्लो आसा, तो पेड्यार आसूं बरो आसूं. आनी लोकल मनशाक मिलिटरी कित्याक गजर हें पडली, गरज आयली की ताका हो सिलिंडर दिवपाची गरज आसा. सो आमचें म्हणणें अशें आसा की तो सिलिंडर थंय पावप हाजो अर्थ कितें बाबा थंयसर टॅरिस्ट एक्टिविटीज तर जावपाच्यो नाशिल्ल्यो न्ही, मेडशेकारांक मारपाचो तर प्लान नाशिल्लो न्हय. सो ह्या दृश्टिकोनाच्यान पुलिसांनी चिंतचें अशें म्हणून आमी सांगपाक आयिल्ले आसा. कारण क्लोरीन गॅस इज अ सिरियस कन्सर्न, कारण ती डिजॉल्व जायना, डायल्यूट जायना आनी जर ती उदकान जर मेळ्ळी जाल्यार हायड्रोक्लोरीक एसीड जातलें हें लक्षांत येवपाची गरज आशिल्ली. सो आमी पुलिशेक सांगपाक आयिल्ले आसा कितें खबर आसा, हो दृश्टिकोन लावनूय ताचेर इन्क्वायरी जावपाची गरज आसा आनी तुमच्या सायडीच्यान बेगिनात आमकां रिपोर्ट दिया. तुमकां कितें सांगलां पुलिशेन आतां? पुलिशेक आतां आमी जे मेमोरेंडम दिला, PI नाशिल्लो, PI म्हाका दिसता एका दिसाचेर लिव्हेर गेल्लो आसा म्हणून दुसऱ्या पुलीस स्टेशनार अक्षीचो PI आयलो आनंद गांवकर, ताणें आमगेलो लेटर घेतला आनी ताणें सांगलां फाल्यां PI येतकूच ते कितें डिस्कस करपाचें करतले आनी त्या पद्दतीन आमचो रिपोर्ट कितें केला काय ना हें ताजेर ते उजेड घालून आमकां सांगतले. कितें कितें हें जालें त्या दिसा पळय जेन्ना हें जालो इन्सिडंट, कितें तुमकां इफेक्ट जालो चड? इफेक्ट जालो म्हणजे आमचे दार मातशें इतलेशें ओपन आसलेलें आनी हे मिसेस आमची रांदपाची तयारी करता हेजी चायेचें कितें करपाक जालें कितें आनी हांव देवाचें उर्बन आसलो दुसऱ्या रुमान पूण तेका धुंवर येयलो सगळो आनी सामकें हें जावंक लागलें थबयशें डायरेक्ट येयलो डायरेक्ट भितर आमच्या हॉलान सारको. आनी तें म्हाका सांगूंक येयलें पळय मातसो भितर येवं कितें तरी कसलो तरी गॅस आनी आवाज येता आनी हें जाता म्हणून कंजेक्शन जाता म्हणून. म्हणून आमी दोगांय भितर येयली पळय तें दोगांयकूय लागू जालें म्हणून तेका चड जालें कित्याक तें सामकें सिरियस जालें सारकें. इतलें सिरियस जालें कितें तेजें स्वासोवास घेवंक जायत नासलो मातूय जालें. मागीर ते इतले एक अर्द्या वरान सुमार एक 108 येयली आनी सिरियस कंडिशनान तेका आमी तशीच 108 घालून मेडिकलान मेडिकलान हय. तितून ते 2 दीस तरी सामकें सिरियस हितून कंडिशनान ते उरले आनी तिसरे दिसा रातच्या 8 मागीर तेका हें केलें, डिस्चार्ज दिलो. आतां कशें अजून तेका ट्रिटमेंट चालू आहा ना? आतां हें कशें आहा तेजें हेल्थ कशें आहा? हेल्थ बरें आहा पूण मातशें वीक जालेलें जाला. आनी दोतोरान तुमकां आतां कितें सांगलां रिगार्डींग फॉलोअप करपाचें ते? फॉलोअप करपाक म्हणजे आतां सॅटर्डे तेंच्यांनी आपयला ऑपरेटीक आनी पळोवया परते चॅक करून पळोवया म्हणून. आनी तुमच्या हितून आनी कोणाक जालां तुमच्या घरान? ओन्ली आमच्या घरान म्हाका मातशें जालें अर्दें वर सुमार त्रास जाले म्हाका आनी हांव मातसो म्हाजो स्लो निवळ्ळो आनी 1-2-3 दीस म्हाका मातशें काळे हितूनच्यान वचपाक लागलें कफांच्यान आनी 4 दिसांनी म्हणून हांव मातसो नॉर्मल जालो.
पूण ताका आजून विकनेस येयल्ले आहा. बिरेन बाब आतां तुमी कंप्लेन म्हाका दिसता जायत्यो केलेली आहा हेजेर आनी हो आतां इश्यू आसा पळय न्ही, हो कालचो पयरचो इश्यू न्ही. हो आतां इश्यू जालो हांव 4 वर्सां फाटल्यान झगडटा कसो आतां ओरली कांय वॅल्यू आसना. हांवें चिंतलें की कितें तें रिटर्न करुया आतां. कितें तरी एक जाग हाडया मेर्शे काडा. तेन्ना हांवें तें रिटर्न करपाक स्टार्ट केली. सगळ्यांक BDOक कंप्लेंट केल्ली आहा, डेप्युटी कलेक्टराक आहा, वेस्ट मॅनेजमेंटाक आहा, पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड, मागीर पंचायतीक तर करीता त्यो CC तांकां वताल्योच. त्यो सगळ्यांक हांवें ह्यो केल्ल्यो आसा कंप्लेनी. आनी पूण म्हाका तितलो कांयच रिस्पॉन्स अजून करून मेळूंक नासलो. पूण जेन्ना हो इन्सिडंट जालो तेन्ना हें सगळें आतां वयर येता. तर हांव विचारपाक सोदतां, जेन्ना तुमी आनीक मोठो इन्सिडंट जातलो तेन्ना जागे जातले काय आतां जागे आसा अजून? हें म्हाका क्वेश्चन विचारपाचो आहा. आनी सेकेंड थींग म्हाका आनी एक गोश्ट सांगपाची आहा पंचायतीकूय, की हें तुमचें म्हाका टेम्पररी सोल्युशन नाका. कंप्लीट डेमोलिशन हो आमचो सगळ्यांचो हें आसा. कंप्लीट डेमोलिशन थंय जावचें आनी पयलींच्या भशेन ती तशी जमीन आसची. कित्याक आमकां ब्रिदींग सुद्दां थंय प्रॉब्लेम जाता. हो आतां इन्सिडंट जालो हो इलिगल आहा, अनऑथरायज आहा. तर म्हाका हितूनच्या ह्या संदर्भान जें विचारूंक शकता, जेन्ना पळय ते अनऑथरायज आसा, इलिगल आहा, तर पंचायत टॅक्साच्या रुपान कितें फायदो आहा, कितें मेळटा? आमी आतां घरान रावता, आमचो रेवेन्यू मेळटा, टॅक्स मेळटा, पूण पंचायत हे एक्टिविटीच्यान कितें मेळटा तें सांगपाक जाय. आनी तो प्रश्न अजुनूय अनुत्तर आहा. सो आमी आयले हांगा सगळे मेळून, सगळे बामणवाड्यांचे लोक कोणाक इफेक्ट जाले आनी फुडें हो इफेक्ट जावचो न्ही, चड जावचो न्ही. की रायट तुमी गजाली सोदून काडा. पुलिसांक हांव रिक्वेस्ट करता, अभय मेमोरंडम दिला की तुमी हेजे मूळ सोदून काडा. हो सिलिंडर पळय आसा, बाब आमच्या तनुजान सांगलें कितले डेंजरस आसा पळय ते, तो हाडपी कोण आनी ताका दिवपी कोण हें इन्वेस्टिगेट करा आनी तें फायंड आउट करा आनी तें पब्लिकली सांगा कोण बाबा तो. त्या खातीर आमी हें सगळें हें करून आमी हांगा पोलीस स्टेशनार आयिल्ले आसा, मेमोरंडम दिल्लो आसा. सो आमी मागता हितून आमचे बेगीनच्या बेगीन आउटकम आमकां येवचें आनी कितें तें आमी फॉलोअप करतले, तो आमकां रिपोर्ट दिवचो. कित्याक सेकेंड थींग ही जी लोकेलिटी आहा ती रेजिडेन्शियल एरिया असल्या कारणान असली एक्टिविटी हांगा चलना. फुडें तर आनी कितें जायत फुडें जाल्यार लोक आनी म्हाका दिसता जगचो ना. कित्याक म्हाका डॉक्टरान रोखडोच मागीर फोन केलो, अरे बाबा म्हणाले पळय तुमी लकी. कित्याक फर्स्ट ऑफ ऑल तो म्हणालो ब्लास्ट अर्ली इन द मॉर्निंग जालो. सेकेंड थींग तुमची घरा दारां बंद आसली म्हणालो, हो सेकेंड थींग. थर्ड थींग म्हणालो तेन्ना पावस आयलो म्हणून तुमी साल्वार. जेन्ना तर तो ओपन हें आसलें वत बी आसलें, लोक समज मुवमेंट जाल्लो भायर, तुमचे म्हणाले विकेटी एक तर रोखड्यो वचपाच्यो. हें म्हाका डॉक्टरान सांगलें. सो तुमी व्हेरी लकी म्हणाले, तुमकां देवान वाचयले. सो थँकफूल म्हणा. हांव मागता परतें पंचायती कडेन, तुमचे कडेन आमची सरपंचा कडेन ना, पंचा कडेन ना, कोणाच कडेन दुश्मन काय ना. वयर ती सकयल तुमची पंचायत ते वयर गव्हर्मेंट पर्यंत तुमचो आहा. हेजेर बेगीनच्या बेगीन एक्शन जावची आनी आमकां रेजिडेन्शियल एरियेक जे आसा ते आमकां बरे भशेन आमकां जगपाक मेळचें, इतलेंच हांव सांगता. थँक्यू व्हेरी मच. हांगासर आतां हे डेलिगेशनाच्या बरोबर येयले मेमोरंडम दिवपाक, सो तुमचें हें कितें डिमांड कितें? पळय कितें आसता जाणा, ह्यो पळय स्क्रॅप यार्ड आहा ह्यो रेजिडेन्शियल एरियान आसूंक जायना. ह्यो इंडस्ट्रियल एस्टेट्स आसता पळय थिंगा घालूंक जाय. स्क्रॅप यार्ड आसूंक जाय, कित्याक रिसायकलींग जावंक जाय, सगळें जावंक जाय. पूण हे रेजिडेन्शियल एरियान आसून हे लोकांक पळय लोक सरावंडींग रावता तेंचेर जायतो इफेक्ट परिणाम जावंक शकता. आनीक प्लास्टीक बर्निंग वो कॉपर बर्निंग हेजेर न्हू NGTची ऑर्डरी आहा. टायम एंड अगेन NGT ऑर्डरी दीत आहा, इवन हायकोर्ट ऑर्डरी दीत आहा. म्हणटकच एका म्हाका दिसता खंय तरी चॅक आसूंक जाय. चॅक्स एंड बॅलन्सीस जरी तर ना जाल्यार असले इन्सिडंट मेरशेनूच आयज वेकअप कॉल कसो जाला तो. गव्हर्मेंटान हो एक इन्सिडंट नोंदरेक धरून कितें तरी पॉलिसीज फ्रेम करच्यो पडटली थ्रू आवट गोवा. आनी ताका कोणे तरी चॅकींग करून पुलीस कितें करतले, फकत इन्वेस्टिगेशन करतले खंयच्यान येयलो गॅस आनी कितें. पूण ऑथॉरिटीज अश्यो पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे वो डेप्युटी कलेक्टराचो मनीस येवन ते फावो ती नॉर्म्स फॉलो करता वो करिना जाल्यार ताका पेनल्टी घाल वो आनी कितें घाल अशें करचें पडटलें. पूण रेजिडेन्शियल एरियान म्हणटा ते असल्यो स्क्रॅप यार्ड आसूंक जायना. त्यो इंडस्ट्रियल एस्टेट्स आसतात तश्यो नाजाल्यार फार अवे फ्रॉम पब्लीक तश्यो आसता. ही सारकीच लोकांच्या घरा मध्ये एक घराचें घरूच कशें तें
म्हणटकूच डेफिनेटली पब्लिकाक कित्याक जातलोच. टोटल ॲक्च्युली ते 3 सिलिंडर तितून एक सिलिंडर लीक जाला लीक आनी ब्लास्ट जाला म्हणटा तो एक. ते आनीक 2 दोन ते वय सो तेका लागून ते इतले सिलिंडर कित्याक काडले कितें करूं ते मातशें इन्वेस्टिगेट एक तितून एक हें आहा हे सिलिंडर समज स्क्रॅपाक जेन्ना दिता पळय तेन्ना ते कोण हाली दिता पण हे तिनूय फूल फूल दिले. आहलेले तर तुमकां एक आठवेंच कशें दिसना फूल सिलिंडर दिवप म्हणल्यार तेच म्हणटा न्हू तेका लागून आमकां सगळे लोकांकूय गमोवंक जाय कित्याक कशें दिले आनी कित्याक दिले पळय ते तर Dependency ना. आतां पळय तुमची ग्रामसभा जातली जुलयान सगळ्या पंचायतीची ग्रामसभा येवपी आनी तुमची ग्रामसभा जातली तर हे ग्रामसभेक तुमकां दिसता हो सारको तापतलो इश्यू हे ग्रामसभेक तुमी आसतलोच हो मेजर इश्यू आसतलोच न्हू कितें पळय ते कितें असलें केन्नाच जावंक ना आनी मिर्शेकार सेफ जाले कशें ते सांगलां तुका आतां हय डॉक्टरांनी आमकां देखून सांगलां कशें सेफ जाले ते नाजाल्यार आयज ट्रेजिडी इतली आसपाची तेका लागून आनी एक तुवें म्हणलेलें जेन्ना पयलो इन्सिडेंट जालो पळय तेन्ना दुसऱ्या 2 दिसा उपरांत ती थोडे लोक जे सिनियर सिटीजन आहा जावं प्रेग्नंट वुमन आहा ते आतां सद्याक दुसरे कडेन रावंक गेलेले म्हण आतांच तरी सेफ आहा थिंगा आतां तरी वास येता वास येना कित्याक आतां सिट्युएशन कितें वास अजून येता अजून येता. हय पोल्युशन बोर्डान थिंगा हें केलां कालूच म्हाका फोनाचेर हें सांगलां की तेंच्यांनी 3 कडेन हें केलोलो रिपोर्ट दिला एक रनिंग वॉटर हय तें इनवर्ड एक आउटवर्ड आनी एक स्टॅग्नंट वॉटर Stagnant water. स्टॅग्नंट वॉटरान 0 आहा म्हणटा तो हय. problem. पूण दुसरें तें रनिंग वॉटर Running आहा water. न्हू तितून 1.70 कितें तरी आहा म्हणून सांगलां म्हाका धाडटा म्हणजे म्हणून तो क्लोरीन अजून आहा अजून क्लोरीन पण आहा आनी हे आतां जे लोक पळय ते भायर तुमी शिफ्ट केलेले ते आतां येयल्या पुत्तन थोडे येयल्या पूण त्या सायडीक लोक रावता न्हू बांदार तेंकां अजून एफेक्ट चड जातलो पळय, effect. कित्याक तें उदक थिंगा चड आहा तेंकां अजून चड वास येता आमच्या थिंगासरलो थोडो लोक येयला थोडो अजून भियोन रावला कित्याक आयज फाल्यां 1 वीक जाता दिसता म्हाका अजूनय पळय तेंचें आंग हें जाता थोड्यांचें अजून प्रॉब्लम